राज्यात बेकायदेशीर चिऱ्या खणींचो व्यवसाय नेटान चल्ला। पावसा आदी नार्वे, दिवचले, मायन्स डिपार्टमेंटान धाड घालून काय चिरे खणी सील केल्ल्यो। उचप वाठारात आयडीसी प्लॉटाकडले चिरे खणीर धाड घालून खण सील केले। खात्यान थळार पुलीस दवरल्यात। पळयात महेश गोयकाराचो रिपोर्ट। दिवचल तालुक्यान मोठ्या प्रमाणात चिरे खाणी ज्यो बेकायदेशीर आहा त्यो चलता। खुबश्या वाठारांनी पावसा पयलीं मायन्स डिपार्टमेंट जे आसा तांच्यांनी धाडी घालून खुबशी यंत्रणा जी चिरे काडपाक यूज जाता ती सीज केल्ली। तातूंत मया आसले तशेंच कुडचिरे। आतां आमी सद्या आसा ते हांगा उसप गांवांत तशेंच प्रपोज जो इंडस्ट्रियल एरिया हांगा येवपाचे आसा। खुबशे काम हांगा इंडस्ट्री खातीर प्लॉटूय केल्ले आसा। ताचे सारके लागूनच ही चिरे खाणीचेर काल सोमारा धाड घालून जी पावर टिलर तशेंच जनरेटर हे मायन्स डिपार्टमेंटान सीज केल्ले आसा। हांगा पुलीस बंदोबस्तूय दवरलेलो आसा। तशें दिसता की जे बेकायदेशीर खाणी आसा त्यो म्हणटात की चलना, पूण अशे धाडींचेर दिसता की खुबश्या वाठारांनी दिवचल तालुक्यान अश्यो खाणी चलतात आनी तांचेर धाडी घालून कारवायो जाता। पूण लिपून खुबसो वेवसाय अशा प्रकारचो दिवचल तालुक्यान चलता अशें आमकां दिसता। कित्याक तर खुबश्या वेळार कुडचिऱ्या तशेंच मया हांगा रिमोट अशे जंगला भितर खाणी चलताल्यो आनी तांचेर फाटल्या पावसा पयलीं धाड घातिल्ली। आतां पावस चालू आसा आनी हो एक नवीन प्रकार उजवाडाक आयला। हांगा लागींच इंडस्ट्री येवपाची आसा आनी अशे प्रकार जर हांगा घडले जाल्यार ह्या इंडस्ट्री ज्यो बऱ्यो इंडस्ट्री हांगा ह्या वाठारांत येवपाक शकता तांचेरूय परिणाम जावपाक शकता। त्या खातीर मायन्स डिपार्टमेंटान जी कारवाई केल्या ती अशीच रावपाक जाय, कित्याक कोणाची ही खाण ती अजून पर्यंत कळूंक ना। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।